आमकां कांयच वायटपण दवरपाचें ना. समाजात एकजूट लोकांक हाडपाचें काम आमकां करपाक जाय. हे सगळी सत्तरीची जनता, ही जनता, ही राजा सत्तरीची जनता, जागृत जनता, सत्तरीचो युवा, हेका खबर आहा आपूण ह्या मनशाक मतदान केल्यार आपले फ्युचर आनी भवित्य खंय वयतले. आनी हे हांव हात जोडून आयज सत्तरीची जनतेक नमन करता की सत्तरीची जनतेचो विजय भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्तो आनी बावटो जो वयर धरला हे म्हाका एक अभिमानाची गोष्ट आहा. आयज हे साधारण विक्ट्री न्हू, हे विक्ट्री जे जाल्या ही विक्ट्री लोकांचो विजय. आयज हे लोकमत जे दिला आनी जो कौल जे लोकांनी दिला हे आमी केन्नाच विसरूं शकना. आमचेर आनी जबाबदारी वाडली की आमकां 2027चे पयलीं आमकां जे शब्द दिला लोकांक, जे भुरग्यांक आमी शब्द दिला, कार्यकर्ते इतले भुरगे, इतले युवा जे उबे आहा हेंच्या खातीर कितें तरी करपाक जाय आनी हे आमी करपाक म्हण आमी फुडें चल्ल्या. हे लिडर बिडर कांय ना रे, आमी सगळे कार्यकर्ते आनी हे सगळी जनता, ह्या जनतेची सेवा करपाक. आनी एक सांगता तुमकां सगळ्या मिडिया, हांव इलेक्शना खातीर काम करिना. भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो म्हणून 24/7 म्हाजें काम चालू आसता. कोण बरो नासता, कोण शिकता, कोण कितें, हेंच्या सगळ्यांची जबाबदारी, सगळ्या कार्यकर्त्यांची जबाबदारी आहा. आमी कशें काम करता, आतां हांवें कितें थारयलां, परत एकदां लोकां मदीं वचप, लोकांक आभार व्यक्त करपाक जाय. त्याच बरोबर प्रत्येक मनीस जेन्ना हांवें फोन केला प्रत्येक कार्यकर्त्याक की तेणी कितें आपले विशय आहा ते सांगलेले आसा ते बेगिना बेगीन सोडोवपाचो प्रयत्न करूंक जाय. नीती ही लोकनीती आसूंक जाय, लोकांक समाधानाची नीती आसूंक जाय. आनी म्हाका दिसता की सत्तरीचे जनतेन जे केला आमी केन्ना विसरूं शकना. असो रिजल्ट आमी केन्नाच पळोवंक ना. आनी हे रिजल्ट जो आयला हो सत्तरीची प्रजाचो रिजल्ट आहा, तेंचो आवाज आहा. तो आवाज मुख्यमंत्री, पार्टीचे अध्यक्ष आनी विधानसभेन पावोवपाचें काम हांव करतलो. म्हाज्या लोकांचेर न्याय जावंक जाय, म्हाज्या लोकांची सेवा जावंक जाय, ते समाधान आसूंक जाय, तरच हांव समाधान आसतलो. विक्ट्री आयली, लोकांनी दिली विक्ट्री, आमी कांयच केलें ना. लोकांनी जो कौल दिला त्या आदाराचेर आमी फुडें वचपाचो राजकारणान आमचो प्रयत्न आसतलो. हांगा लिडर कोण ना, आमी सगळे सामान्य व्यक्तिमत्व, आमी सगळे एकजूट रावन एका परिवार सारखे सत्तरीची जनता काम करतली आनी एकमेकाक सांबाळपाचें काम आमी करतले. परत एकदां हांव सांगता, पुलिसाचो वापर सत्तरीन जावचो ना. हे तुमी मिडिया छापा. सत्तरीन लोक एकत्र येवन आपलो विशय सोडयतले. देवस्थानाचो विशय आसूं, लोक सोडयतले. आनी कसलो विशय, लोक सोडयतले. आमी आमदार बिमदार मदीं पडचे ना आनी लोकांक कितें जाय तें करूं. लोक करतलो, बरो हुशार आहा आमचो लोक. आनी सत्तरीचो लोक ह्या तरेचो आहा, तांकां बरोबर खबर आहा खंयचा दिशा धरपाक जाय, खंयचो बावटो धरपाक जाय, कशें ओडपाक जाय आनी कमळ हेका कशें फुलोवपाचें काम तेणी केल्लें आसा. हांव म्हणून तुमच्या माध्यमांतल्यान म्हाज्या पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक, गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी म्हाजें नेतृत्व, देशाचे प्रधानमंत्री जेका हांव खूब मानता, मोदीजी, आनी गृहमंत्री आनी पार्टीचे अध्यक्ष नितीन नवीनजी आनी JP नड्डाजी यांचे हांव हात जोडून नमस्कार करता की आमकां संदी दिली लोकांची सेवा करपाक. आनी जी कामां, व्हडली कामां उरल्या, हांव तुमकां आतांच आश्वासन दिता ती कामां जातली, सगळ्या तुमच्या मना सारकें जातलें आनी तुमकां आमी केन्नाच विसरूं शकना. कित्याक तुमी जे केलें English.